आयज खुशाल बोरी जावन हे कांतार गायता ते भागीवन तो स्टोरेक मोजी मानबाग वयता जिका हांव न्हय पूण संवसार भर जाय तो श्लोक मानता आगोस्टाचो म्हयनो जेन्ना सोंपोंक पावता फेस्ताचे परबेक तिच्या लोक आशोन रावता लाखांनी लोक वेलेंकनी वचपाची वाट दवरता ती वेलेंकनी सायबीण लोक तिचेशी वेता लाखांनी तूं कश गरजो सांगल्यार रोय आयकोता ती सगल्यांची मागणी भीड पासून काडून तिच्या पांयाशी वेता ओरता तीच तांकां बेसांवांनी गोड भावार्थ आनी विस्वासान वेतलेल्यांक धाडना त्या हातांनी गोड भावार्थ आनी विस्वासान वेतलेल्यांक धाडना त्या हातांनी तूं स्वर्ग संवसाराची राणी गरीब आसलोलो गांव तो वेलेंकनी आयज जायतोच बदलला वय तुज्याच बेसांवांनी थंयच्याय लोकांक बोल्लाय बऱ्यापणांनी बरोसपर लोक येता भावात घेवन काळजांनी तुज्या जिवाक वेगळीच खुशालकाय भोगता अनुभवल्या जायत्यांनी आसा तूं एक वाटेची लोकां म्हूण कोत्ता दिम्यांनी चलो भुरगीं जावं जाणटी भावार्थान चलतात दोबराची रोखता पासून घोळून रोखतांनी भिजलेली माती मिराग्रेची जायत्यांनी मागलां दुखांनी रोडोन बऱ्या भावार्थान म्हापशी चेरून मेळटा हांवें पासून पयलां मागोन तिच्या वरवीं वतान पासून शक्ती मेळटा चलपाक खुलोवन भोवलां चलोन तुवें चालोल्यांक माये बरें केलाय भुरजेवंतांक सापडलोल्यांक तूं पावताय भुरगे नासलोल्यांक भुरगें दिवन गोराब्यान उजवाड पेटयलाय सिर्वीस नासलोल्यांक सिर्वीस देव दिल्याय गोराब्या मोदें शांती शिपडायल्याय जिवितान रस्तो शेणोन तुज्या लागीं आयल्ल्यांक आसरो दिलाय माये मिलाग्र्यो तुज्यो साबार सांगोन जावच्यो ना कोबार लोकांनी पडलेल्या चोबे माजार तुजे ताय मागोन चिंतना जाल्यान साकार माये काळजाय दुयेता मुदार आमी मागतांव तुजो आदार सगलीं वायट विगणां आमची तूं निवार फावो कोर आमकां बरो फुडार माये बेसांव घाल आमच्या देसार शांतीचो वस्तायेचो कोर संवसार माये बेसांव घाल आमच्या देसार शांतीचो वस्तायेचो कोर संवसार थँक्यू देव बरें करूं